तिसरो जिल्लो जावचो हे आमचे स्वर्गीय रवी नाईक सर यांची इच्छा आशिल्ली आणि तिसरो जिल्लो जावपा खातीर तेणी खूब कार्य केल्लें की तिसरो जिल्लो हो तेंचो ड्रीम प्रोजेक्ट आशिल्लो म्हाका दिसता. आनी आयज सरकारान कितें केलां, तिसरो जिल्लो डिक्लेअर केलो, पूण आमचे मेन म्हणल्यार फोंडे तितून ना. आनी फोंडे तालुका एक्चुअली फोंडे म्हणजे सेंटर ऑफ गोवा. फोंडे तालुका हे जाय आशिल्ले थर्ड डिस्ट्रिक्टान, आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार थंय आमकां ऑलरेडी अशें आशिल्लें की पात्रांवान ऑलरेडी जागा पळोवन थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें हेड ऑफीस खंय येतलें हें सुद्दां पळोवन मार्केटींग यार्ड जें आसा आमच्या हांगा कुर्टी, थंय तेंच्यांनी ऑलरेडी तें हेड ऑफीस येतलें, थंय ऑफीस जातलें अशें म्हणून डिक्लेअरूय केलें पात्रांवान. आनी आयज कशें आसा, सरकारान थर्ड डिस्ट्रिक्ट डिक्लेअर केलें, पूण तेंच्यांनी कितें केलें की हेड ऑफीस केपें येतलें अशें तेंच्यांनी जाहीर केलें. म्हाका अशें दिसता की तेंच्यांनी खंय ना खंय एक सिनियर लिडर आनी एक जाणते जे लिडर आशिल्ले आमचे जे रवी नाईक सर हांकां खंय तरी कन्सिडर करून फोंडे हे आमचे थर्ड डिस्ट्रिक्टान घेवन हेड ऑफीस आसा तें फोंडे करचें अशी आमची इच्छा आसा. की एक अपेक्षा आमची अशी आसतली सरकारा की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार फोंडे इन्क्लूड करचें आनी हेड ऑफीस फोंडे करचें. आता ऑलरेडी ते न्ही, सरकारान करचें पयलू खंय तरी कन्सिडर करपा आशिल्लें, कित्याक एसेंब्लीन जे प्रपोजल मांडपीच आमचो पात्रांव आशिल्लो, जाल्यार तांकां खंय ना खंय कन्सिडर करून हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट तेंच्यांनी करपा जाय आशिल्लो सरकारान. आतां ऑलरेडी तेंच्यांनी केपें व्हेलें, केपें म्हणल्यार खूब चड पयस जाल्लें लोकां खातीर. तुमची मागणी कितें? आमची मागणी फोंडे इन्क्लूड करचें, की जे आमचे रवी नाईक सराची इच्छा आशिल्ली की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचें आनी फोंडे इन्क्लूड जावचें आनी हेड ऑफीस फोंडे येवचें, फुडाकार तेणेच घेतिल्लो आनी फुडाकार तेंच्यांनी घेतिल्लो तो.